नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। 2017 वर्सा फोटीचे दुकुमेंत तयार करून एका जोड्यान जमीन विकून 2.20 कोटी रुपया आड वाटेन जोडलोले। हे विशीं त्या जोड्या आड मायना कुट्टोडेचे पुलिसेंत केस बरयल्ली। ती केस आतां SIT कडेन दिवपाची तयारी चालू आसा। आडेचे दुकुमेंत तयार करून जुलय 2017 वर्सा त्या जोड्यान जीत जैना कडेन करार करून 19,200 मेत्रां जमीन विकलोली म्हूण कायद्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगले। सुमार कोट्यांनी रुपया जावपी IGSTचे 50% दुडू गोंय राज्याक अजुनूय मेळूंक ना म्हूण काँग्रेस पक्षाचो आमदार कार्लोस फेरेरान हुस्को उक्तायला। गोंयच्या सरकारान 2017 वर्सांतान केंद्र सरकाराक एजीचो रिपोर्ट धाडूंक ना म्हूण हें अशें घडलां अशें ताणें फुडें सांगलें। On the GST issue, a very major startling revelation was made in the Rajya Sabha by none other than our Finance Minister of India, Nirmala Sitharaman. Nirmala Sitharamanaचे स्पीचीन दोन भाग आसात। एक दिसा ती सांगता ती GSTचे कंपोनंट्स आहात ते एक स्टेट GST कंपोनंट ते 100% आमचे स्टेट सरकाराक येता म्हणलो आमचे गोंयचे सरकाराक 100% पावले। मागीर IGST आसा। IGST कितें स्टेट आनी सेंटर शेअरिंग करतात तेन्ना we get about 50%, states get about 50%. And तिसरे central GST म्हणून आसा about 41% of central GST upon the recommendation of the Finance Commission ते पासून states येता। This is because हांव कित्याक म्हणटा you are talking of financial management, fiscal management. तूं टॅक्स लायता आमचे लोकांक आनी आमचे टॅक्स वाडयता म्हणून देणे ते आमकां पयशे येवपाचे आमकां तूं तुमगे ऑफिसर तुमचे बरोबर कॉपरेट करना। सो माय क्वेश्चन इज द गवर्नमेंट ऑफ गोवा अवेअर ऑफ दिस? Have the officers told the government that this is a lapse on our part and we are not getting the money? Because this money will go into the budget, into the budgetary funds. And you understand our tax burden will be low, our deficits will be low. Or is the government aware of this and hiding it from the citizens of in Goa? Either this is very bad. If the Union Finance Minister is making such an allegation in the Parliament, in the Rajya Sabha, I think the government needs to respond with clarity as to what is this financial bungling which is going on, who is responsible, and fix the accountability for it. अंजुना वागाटोर वेळेर हुस्को करपाचे एके गुन्यांत कायद्या आड फोग पेटोवंक जायना म्हूण सांगला आसतना लेगीत थंय पेटयलेल्या फोगाचो लागींच आसलेल्या सुक्या तणान उज्याचो पेट घेतलो। थंयचो लोक जाणी हाचे पयलीं सुरक्षेचो हुस्को उक्तायलो फुडाराक असल्यो घडण्यो घडूंक दिवच्यो न्हय म्हूण आतां लागू जावपी अधिकाऱ्यांक विनंती करूंक लागला। A fire broke out on the Anjuna Vagator beach due to the alleged use of illegal firecrackers. The blaze sparked by the alleged unauthorized use of firecrackers quickly spread through the dry vegetation, causing alarm among locals who had previously raised red flags about the potential risks associated with such activities. Calls for urgent intervention to address the issue and implement preventive measures are now echoing within the community. Authorities are being urged to investigate the source of the illegal firecrackers and to implement stringent measures to curb their use, especially in areas prone to dry conditions. Bureau Report, Herald TV. मांडोवी नदीचे देगेर बेती वाटेन जायरातींचे व्हडले 21 बोर्ड आसात तांकां दिलोलें बिजलेचें कनेक्शन जाता तितले बेगीन काडून उडोवन उपाय घेवचो म्हूण उंचल्या कोर्टान पेन्या दे फ्रांसा पंचायतीक हुकूम दिला। The High Court has issued a directive to the Penna de Franca Panchayat to disconnect electricity connections to 21 illegal holdings situated along the Bethi side of the Mandovi River.
previously the involvement of the Goa State Commission for Protection of Child Rights, it signaled a broader issue at hand. The impact of billboards on children, both in terms of visual pollution and exposure to potentially harmful content, raises serious concerns. The court has mandated the covering of these hoardings and the subsequent filing of compliance reports. Bureau Report, Herald TV. मोरजी खिंड हांगासर बिलबोर्ड घालूंक सोदतात ताका लागून प्रकल्पा बागेचे सोबितायेक मार बसतलो हे मनान घेवन थंयच्या नागरिकांनी बिलबोर्ड घालतात ताका आडकोल हाडूंक थारायलां. थंयच्या लोकांच्या सांगण्या प्रमाणे जो बिलबोर्ड घालपाचो आसा तो दोंगुल्लेचेर वयर उबो करूंक येवजितात, जाका लागून मोरजी खिंड हांगासरली सैमीक सोबिताय पिड्ड्यार जातली म्हूण तांणी हुस्को उक्तायला. तर म्हाज्या नजरेक येयल्लो तो, म्हाकाय खबर ना पयलीं कोण लायता असो तो फलक. तो फलक लावपाक आमच्या मोरजेच्या त्या डोंगराची ब्युटी सारकी वयता आनी आमचो मेन मोरजेचो एंट्रन्स आसा. आनी सरकारान खरोच हो आमचो मोरजीम खिंड जो प्रोजेक्ट केल्लो आसा टुरिजमाच्या बाबतीन खरोच बरो आसा. आनी हे आपल्या स्वार्थाक कोण तरी तो बोर्ड लायता आनी तेची एडवर्टायज करता आनी तो आपूण काय तरी इनकम करूंक सोदता तो म्हाका कळना. पण आमकां मोरजेच्या हितून मोरजेचो नागरीक आमी आतां हे देवस्थानचो बदली अध्यक्ष आसा आनी त्या प्रॉपर्टीन आमी ते डोंगर असो आसा तो आमी टुरिजमाक दिवंक ना आसा. डेवलप जरी केला तरी आमी तो डोंगर आमी दिवना आनी तेचो मेन लूक आसा आमचो मेन एंट्रन्स आसा तो हेचो लूक आमचो वयता. आनी तो म्हाका तर खंयच्या परिस्थितीन म्हाका वैयक्तीक हेतून तो कसोच दिवपाचो ना. थंय म्हाका थंयसर शिवाजीचो पुतळो घालपाचो आसा आनी तो शिवाजीच्या पुतळ्याक मेन सांगपाची म्हणजे जागा ती रस्त्यांचेर उपयोग जातात ते आडावंक काळंगूटच्या ट्रॅफिक सेलान काळंगूटचे पंचायतीच्या सांगाता शुक्रार दीस सांजेर डॉल्फिन सकलाशी येरादारीचेर खोर नदर दवरली. पुलिसांनी गाडयेन येवपी वचपी नागरिकांक येरादारीचे कायदे पाडूंक सांगले. जबाबदारेन गाडयो चलोवन कायद्या भितर गाडयो चलोवंक सांगून ISIची हेल्मेटां वापरूंक तशेंच मोटरां चलयतना बेल्ट घालूंक बूद दिली. त्या भायर सोरो पियेवन गाडयो चलयना जावंक आनी गाडयो ल्हान भुरग्यांच्या हातांनी दिना जावंक विनवती केली. येरादारीच्या कायद्या पाळटल्या नागरिकांक पुलिसांनी रोजां आनी चॉकलेटी दिल्यो आनी कायदे मुट्टोल्यांक तालावन दिले. मेन प्रॉब्लम कित्याक एक्सिडेंटान रायज जाल्या ताका लागून लोकांक अवेअर करपाक लागून बरें ISI मार्काचे हेल्मेट घालपाक लागून ट्राफीक रूल फॉलो करपाक लागून ट्रिपल सीट विथआउट हेल्मेट चलोवच्यो न्हू गाडयो. गाडी वापरता 4 व्हिलर चलयता जाल्यार सीट बेल्ट घालपाचो, 2 व्हिलर चलयता जाल्यार हेल्मेट घालपाचो. हेका लागून आमी आज ही ड्रायव्ह दवरली. थोड्या लोकांक चलन दिलें, हेजो टोकन ऑफ लॉ थोड्यांक सुदारपा लागून रोज दिला, चॉकलेट्स वाटल्या. आनी आमी रिक्वेस्ट करता की लोकांनी मायनर भुरग्यांक चलोवंक वचची न्हू गाडी. आल्कोहॉल ड्रिंक करून गाडी चलोवची न्हू. सेफ्टी प्रोटेक्शन आपलेंय करपाचें, तेच्या बरोबर बाकीच्यांचें चिंतपाक जाय. हेका लागून आमी आयज ड्रायव्ह केली. लिव फॉर युअर सेल्फ, लिव फॉर अदर्स. दिस इज द सिंपल मॅसेज. सगळ्यांक कळपाक जाय की प्रत्येक मनशाक फॅमिली आसा. आपूण गाडी चलयता म्हणून आपलेच हेल्मेट न घालता, सीट बेल्ट घालना, लायसन्स कॅरी करना, रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्हिंग, चलान सुद्दां दिल्या. तुमी स्वता पळयतात हेल्मेट उलटे घालपाक लागले लोक आतां हे आतां कशे कपडे उलटे घालनात, कपडे बरोबर घालतात. आतां चलान दिवन समज ते सुदरतात जाल्यार बरें आसा. चलान आमी कितकी कार दिवपाक शकता आनी फायन ताका फारीक करपाक कॅपेबल आसा. आयज सुद्दां आमी तांकां फ्लावर एक दिल्यार तांची फॅमिली तांकां रावल्या. इतले एक्सिडेंट जातात. रायडर, पिलियन रायडर, पॅडेस्ट्रियन, ऑपोजीट व्हेकल सगळे जाण इनवॉल्व जाता भितर. आनी इट इज नॉट दॅट फक्त रायडर मरता, सगळे जाण पॅडेस्ट्रियन धरून ऑपोजीट व्हेकल सुद्दां एक्सिडेंट जाल्या उपरांत तांची लायफ वता. हे तांकां कळपाक जाय. तांच्या फॅमिली मेंबरांक सुद्दां घरांत तांकां सांगपाक जाय की तुमी वता आसतना हेल्मेट घालात, गाडयेन वता आसतना सीट बेल्ट घालात. हे कितें समज काळजी सगळ्या लोकांनी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडेंट जाता. प्रत्येक फावटी आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर रिपेर चालूच आसात. एवरीथींग इज गेटिंग डन स्टेप बाय स्टेप. बट वी कॅनॉट ब्लेम ब्लेमिंग अदर्स. ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की आपण स्वता केअर करून आमी भायर वचपाक जाय. आयज आमी पळयता की एक्सिडंट वाडलेले आसा आनी आतां आमचे क्रिसमस येता, न्यू इयर येता. सो आमचे ट्युरिस्टूय वाडटले, गाडयो वाडटल्यो.
सो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या लोकांक आनी ट्युरिस्टांक की तुमी सेफ्टी मेजर्स यूज करचे जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना आनी सीट बेल्ट घालचे हेल्मेट घालचे आनी आपली सेफ्टी आपूण पळोवची तशेंच गाडी चलयता आसतना पियोवपाचें ना एक लोकां मदीं हें जावंक जाय की जो पियेता तोय बी मरता आनी भलतेच इनोसंट आसा तेचो जीव वयता. Story by Prakash Gadekar for Herald TV. शेकांच्या दोनयांनी आपणाच्या धंद्याक मार बसतलो सुएजीचो प्रस्न सुटावो करूंक पर्यावरण मंत्र्या कडेन जमात घेवंक थारायला. दर्याच्या आंगान सुएजीची अडचणी जातात ताचो अभ्यास आनी नियाळ करूंक सरकारान एक एजन्सी नेमून ताचे खातीर उपाय काडूंक लायला अशें शेक ओनर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट क्रूज कार्दोजोन सांगलें. मंत्र्यान सुचयलोले उपाय चालिनात येवन पर्यान सद्याक शेकां चलोवपी आपणाची सुएजीची अडचण सांबाळूंक 5 ते 10 हजार लिटरांच्यो तात्पुरत्यो टांक्यो वापरतात. शेकां उक्ती करूंक वेळ जालो जाल्यार भोंवडेकारां बेजारूंक शकतात म्हूण ताणें सांगलें. फाटले 3 म्हयने शेकां चालू जावंक ना देखून ती फी सोडून दिवंक सरकाराक विनयतले म्हूण कार्दोजोन सांगलें. एनवायरमेंट मिनिस्टर मेळपा आयिल्ले की आमचे विचार शेकाचे सुवेजाक लागून एक लास्ट टायम इश्यू जाल्लो व्हडलो सो आमी ताका एक सोल्युशन काडपाक लागून आमी एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करताले. सो आतां एक एजन्सी एनवायरमेंट मिनिस्टरान सजेस्ट केल्या ते वचून विचार स्टडी करून आको आमकां एक प्रपोजल दिवपाचो आनी तो प्रपोजल आमी मागीर आमच्या शेतमारांक मुखार दवरून आमी ते फायनलायज करपाक. बट कितें आहा हें करपाक जाय आनी आमकांय करपाक जाय ताका लागून आमी आयज एनवायरमेंट मिनिस्टर मेळपाक आतां शेकां स्टार्ट केल्या. सो थोड्यांनी 5000 लिटर टँकी घातल्या थोड्यांनी 10,000 टँकी हाडल्या. सो सद्याक टँकान कलेक्शन करून दवरता आमी आतां स्टार्ट केल्या न्ही एक वीक पासून जालें ना शेकां स्टार्ट केल्या. आनी ट्युरिस्टूय ना गोंयांत खरें म्हणल्यार ट्युरिस्टूच ना गोंयांत. हांव नोको कितें चल्लां तें खरें म्हणल्यार थोडे सारके बेजार जाल्या शेकांक लागून लेट जाली एकोदान डिले केली. आमी आतां गव्हर्मेंटाक मागताले की आमकां 3 म्हयन्याचे आमचे जे फी घेतल्या आमी शेकां ऑपरेटूय करूंक ना 3 म्हयने आनी आमकां अलॉटूय करूंक ना सो ती आमी रिड्यूस करूंक मागता. ह्या वर्सा डिसेंबराचे 19 गोंयचे सुटकेच्या दिसा राज्याचे शेतकारी पुरस्कार भेटयतले. हो दबाजो तालिगांव गोवा युनिव्हर्सिटीच्या मैदानार जातलो. कोणशे निरांकळ फोंडेच्या हेमंत पी सामंताक कृषी रत्ना पुरस्कार फावला. सुशी विभूषण कोल्हे म्हापशेंच्या महेश जयसिंगराव राणे आनी थातोडी दाडबांदोडाच्या महेश नारायण गांवकाराक मोदें वांटून गेला. पिल्ला केपेंच्या दयानंद आनंद फलदेसायाक कृषी भूषण पुरस्कार भेटयले. कृष्णा आनंद सिनारी गांवकर जो आंबेशीवाडा आमोणा सांखळीचो ताका फादर इनासियो आल्मेदा एन्युअल अवॉर्ड फॉर ऑर्गॅनिक फार्मिंग भेटयतले. राज्यांत शेतांच्या वावरा खातीर मोलाचें योगदान दिलां तांकां हे पुरस्कार भेटोवन तांचो भोवमान करतले. एके म्हत्वाचे हालचालींत फातोर्डेचे पुलिसेन घरां फोडून चोरपी चिमा पॉल आनी ताचो सांगाती अर्जुन देसायाक सांपडायलो. फातोर्डा एक घर फोडून चोरी जालोली आनी त्या वेळार त्या घरांतले 50 लाख रुपया मोलांच्यो भांगराच्यो वस्तू चोरलोल्यो त्या संबंदान तांकां सांपडायल्यात. चवकशीचे वेळार चोरयेक गेलोल्यो कितल्योच भांगराच्यो वस्तू जांचे मोल 50 लाख रुपया पर्यंत जाताल्यो त्यो तांचे कडच्यान परत मेळयल्यात. बेतोळा गांवचो ना जालोल्या 50 आनी 9 वर्सांच्या रवी बाबूसो गावडेचे मोडे ब्रेस्तारा दीस फोंडेचे पुलिसेच्या हाताक लागले. बेतोळा बोरी बायपास रस्त्याच्या मुखेल जंक्शनांतल्यान 300 मेत्रां पयस आसलेल्या एका फोंडकुलांत तो पुरयलोले परिस्थितींत मेळ्ळो. गावडे बुधवाराक रातीकतान ना जालोलो. ताची सोयरीं एकसारकीं सोदतालीं तांकां तो मेळ्ळो. ताचें मोडें कार्डबोर्डाच्या पेपरांनी आनी मातयेन पुरयल्लें आसलें देखून थंयच्या लोकां मदें दुबाव प्रासला आनी ताण तयार जाला. रस्त्यार फावो त्यो लायटी नात आनी ट्रक गाडयो रस्तो आडखोळावन दवरतात देखून त्या वाठारांत सुरक्षे विशीं नागरिकांनी हुस्को उक्तायला. 9:30 सुमार तो आमचो रोहिदास गांवकार तो बेपत्ता आशिल्लो. बेपत्ता म्हणल्यार आतां 9:30 सुद्दां स्पॉटार थंय दिसलेलो हेजेर. मागीर फुडें दिसना म्हणून CCTVचेर दिसलेलो पूण फुडें मागीर तेच्या घरच्यांनी सगळे हांगा सगळ्या सोदले पूण तो मेळना. पूण मागीर राती तो
8 सुमार हांगा ह्या स्पॉटाचेर हांगा तेंची चप्पल आनी हें म्हणून म्हळ्यार दीसभर सोदून लोकांक तेंच्या घरच्यांक हिंगा कोणा मेळना म्हणून जेन्ना रातचे 8 सुमार जेन्ना ते हांगा ह्या स्पॉटार पावले न्ही तेन्ना तेगे चप्पल आनी हें दिसलें पूण हांगा ह्या हुंडक्याक ताका तेणी घातले आशिल्लो इवन ताका सामको पनाक घातलेलो वयल्यान तेजे वयल्यान पुट्टे दवरलेले फातळ घातलेले आनी माती सगळो फुल्लेलो ही एक्सिडेंट केस अशी दिसना ही मर्डर केस अशी दिसता. आमची CCTV चेक केली शॉपाची तेन्ना ते CCTV तो 12 येता तो रिकॉर्ड जालो आनी परत 9:43 तो बायपास रोड क्रॉस करून वता तो बी रिकॉर्ड जालो. तेजे नंतर गांवच्या भुरग्यांनी आनी आमी सगळ्यांनी ताका सोदलो जाल्यार तो काजरवाडा म्हणटा थंयसर आयल्यान मातसो ट्रकाच्या सायडीन एक ट्रेंच मारल्या त्या ट्रेंचीक तो आशिल्लो आनी वयल्यान ताका 2 कार्डबोर्ड घालून फातर दवरून धांपून दवरलो. एक हेजो लिकर बॉटल आनी तेजे चप्पल भायर आशिल्ले तेजे वयल्यान तो कोण भितर आसा ते मागीर पुलीस येवन इन्क्वायरी करून सगळे तेका पोस्टमॉर्टमाक जाला. ते ट्रक पार्किंग करता पळय दोनी वाटांनी दोनी सायडीन ट्रक पार्किंग जाता आनी जो चलत येता मनीस ताका तेजे लायफ डेंजरान येता तेन्ना हे ट्रक पार्किंग मातशें बेगीन बेगीन बंद करचें अशी सगळ्या लोकांची अपेक्षा आसा. पणजे कसिनो सोडशी एका अनवळखी दादल्याचें मोडें मेळ्ळां. दर्यांत उफेंतले तें मोडें वयर काडूंक उज्याच्या खात्यांतले आनी पुलीस अधिकारी त्या जाग्यार हाजीर आसात. हे विशीं फुडली चवकशी चालू आसा. दोन 10 वर्सां उपरांत सान फ्रांसीस शावियराच्या साक्राद रेलिकेची दाखोवण करपाची गोंयच्या आनी दामांच्या महाप्रांतांत चाल आसा. हे आदले चाली प्रमाणे थीर केलां ताचेर आदारून गोंयच्या सायबाचें 28वें एक्सपोजिसांव फुडल्या वर्सा म्हणचे 2024 वर्सा नोव्हेंबराचे 21वेर ब्रेस्तारा दीस सुरू जातले आनी 2025 वर्सा जानेराचे 5वेर आयतारा दीस सोंपतले. 2024 वर्सा नोव्हेंबराचे 21वेर सकाळीं 9:30 वरांचेर दबाजीक मिसाचे भेटे उदेशी हे एक्सपोजिसांव सुरू जातले. मिसा उपरांत सान फ्रांसीस शावियराची साक्राद रॅलीक दबाजीक पुरसांव काडून सेंट कॅथेड्रल इगोर्जेंत व्हरतले. थंय ते रॅलिकेक मान दिवंक 40 आनी 5 दीस पर्यान बाळत्यां खातीर थंयच दवरतले. गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांतांत बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकांचे दाखोवणेक आमची ओत्मीक तयारी आमी सुरू केल्या. बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकांची दाखोवण एक ओत्मीक घडणी आनी ह्या पासत आमची सगल्यांची ओत्मीक तयारी गरजेची. हे दाखोवणेचो हेतू म्हळ्यार आमच्या क्रिस्ती जिविताची नवसरणी, आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांची नवसरणी आनी पवित्र सोबेची नवसरणी. सायबाचे रॅलिकांचे दाखोवणेक आमच्या आर्सेबिस्मान नोमियार्लोले समितीचो वडील कसो रॅलिकांचे दाखोवणे पासत मागणें करात म्हूण तुमकां सगल्यांक म्हजो खालतो उलो. ओजारांनी लोक सायबाचे रॅलिकांचे दाखोवणे समयार आमच्या गोंयांत येतलो. बावार्थान गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवंक येतल्या सगल्यांक देवाचो अनुभव मेळूं आनी बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन उर्बेवंत जेजूची फाटलावदारां आमी सगळीं जावंक पावूं. सगल्या म्हज्या यादनीक भावांक, माद्री भयणांक आनी दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक म्हजो उलो. रॅलिकांचे दाखोवणे आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारेक
जें खेरीत मागणें तयार केलां त्या आमच्या इगोर्जांनी समुदायांनी कुटुंबांनी न्यायमीत करचें. घडटा जाल्यार ह्या वर्सा तुमच्या फिरगोसकारांक आनी अदीक करून भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन सायबाच्या गोंयांत यात्रा करची. सायबाच्या रेलिकांची दाखोवण 2025 उत्सवीक वर्साचे समारंभणेक तयार जावंक आमकां सगल्यांक आदार जावं. बागीवन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणेची दोबाजीक उक्तावणी नोव्हेंबराचे 21 2024 वर्सा जातली. उक्तावणेचें दोबाजीक मीस सकाळीं 9:30 वाजता जातलें आनी त्या उपरांत बागीवंताच्यो रेलिक्यो दोबाजीक मिरवणूक काडून से कॅथेद्रलांत व्हरतल्यो. रेलिकांचे दाखोवणेची सोंपणी जानेराचे 5 2025 वर्सा जातली. सायबाचे रेलिकांचे दाखोवणे विशीं अदीक म्हायती घेवंक ईमेल बरोवंक जाता. आमची ईमेल ID sfxexpo2024@gmail.com. बागीवंत फ्रांसीस शावेर आमच्या सगळ्यां पासत देवा लागीं विनवणी करूं. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल्ड TV खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.